पातोळ्यो करता हळडीची पानां घेतल्या ती धुवन बरी पुसून घेवपाक जाय. तांदळाचें पीठ घेतलां तितून मीठ घालपाक जाय आनी बरें मळून घेवंक जाय. थंड उदकानूच मळून घेता. लागता तशें उदक घालून मळून घेवंक जाय. चड पातळूय करूंक जायना आनी चड घट्टूय करूंक जायना, सारकें मळपाक जाय. आतां तेजें सारण करता. एक नाल्लाची सोय घेतल्या ती आतां कायलीन घालता. आतां तितून गोड घालता. 1.5 कप गोड घेतला. आतां ती अशी चाळीत रावपाक जाय, गोड मेल्ट जायसर. आतां तितून अर्दो चमचो वेलची पावडर घालता. जायफळ इल्लें किसून घालपाक जाय. जालें तें पातोळ्यांनी घालपाचें सारण रेडी. हळडीचें पान घेवपाक जाय. तेजेर तें इल्लें मळून दवरलां तें पीठ घेवन उदक लावन पातळ थापूंक जाय, दाट थापूंक जायना. आनी एक तुमकां थापून दाखयता. आतां थापल्या तितून सारण घालून घेता. पयलीं चमच्यान घालता आनी मागीर त्या हातीन सारकें करपाक जाय स्ट्रेट आनी मागीर ती फोल्ड करून घेवपाक जाय. अश्यो त्यो फोल्ड करपाक जाय आनी मागीर सायडीनी बरें दामून घेवंक जाय, नाजाल्यार सारण भायर येता. गॅसीर इटल्याचो कुकर दवरला आनी तितून उदक घातलां आनी तेजेर केळीचीं पानां दवरलीं आनी आतां एक पातोळी तेजेर दवरता आनी 20 मिनटां नाजाल्यार 25 मिनटां उकडून घेवपाक जाय. जाल्यो पातोळ्यो रेडी. तुमकां तो व्हिडिओ आवडलो लायक, शेअर, कॉमेंट आनी सबस्क्रायब करा.